हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान विशेष आराधनांत भाग घेवचो वेळ आयचो जावन आसा. ह्या 3 तास 4.5 वरां पर्यंत 1.5 घंटो आराधनांत आमचे सगळे गरजो, आमचे मागणे, जे कितें गरजो घेवन आमी ह्या सुवातेर आयल्या, सगळे गरजो आमी समेच्या हातांत समर्पीत करया, कित्याक देव विस्वासी जावन आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू. वाकणी तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका जेजू. Luke chapter 2 verse 14 आमकां म्हणटा की Luke chapter 2 verse 14 महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मानवतल्या त्या मनशाक संसारी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. म्हणा महिमा देवाक अति, म्हज्या फाटला म्हणा महिमा देवाक अति उन्नती. महिमा देवाक अति उन्नती, पडटा महिमा देवाक अति उन्नती महिमा देवाक अति आणि उन्नती, शांती देवाक मानवतल्या आणि शांती देवाक त्या मानवतल्या मनशाक संसारी, त्या मनशाक त्या संसारी, मनशाक संसारी. त्या मनशाक संसारी. हालेलुया. हालेलुया. आमकां समाधान जाय. हॅलो, सगळं असून समाधान जर केला फायदो आसा. हॅलो, त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की हांव दिता समाधान हे संसार तुमकां दिवंक शकना. हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हजें समाधान तुमचे भितर दवरतलो. कोणाचें समाधान? म्हजें समाधान. ह्या आराधनांत म्हज्या मोगाचें न्हू आज जायती पेकोणी, जायते भावणां जेजू आपडटलो, जेजू गुण करतलो. आज खंडीत जावन ह्या विस्वासान आज मागता आसतना समेची वर्ती सकत वर्ती पदवी तुम्ही अनुभव करून येतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही कालच्या दिसा आराधनाक आयिल्ल्या एका भयणीन हांगा टेस्टमनी दिली, विजा खातीर ती मागून आसली. देवान कालच्या दिसा तांकां विजाच्या प्रॉब्लेमांतून सुटका लाभली. हालेलुया. हालेलुया. त्या भयणी वांगडा टेस्टमनी हात वयर भरून टेस्टमनी दिवन आसली. हालेलुया. हालेलुया. तशें आज खंयच्या समस्या तुम्ही आयल्या, ह्या सगळ्या समस्येतून जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हालेलुया, हालेलुया. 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 दोनी आमचे हात वयर भरया. आमी 10 पटी म्हणया. जेरोमे चॅप्टर 32 वर्स 27 10 टाइम्स वडा तळान म्हणया आमी. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. सांगाता मेळोन. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. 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 म्हाका कितें असाध्य. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 म्हणटा की आज कळवळ नाका तो मुचेरी विश्वास दवरा, देवाचेरी पूर्णतेन विश्वास दवरा. हालेलुया, हालेलुया. आज म्हज्या मोज कितले लोकांक भिरांतीन आसा, कावजणीन आसा, हस्कत काय नसा. देवाचे तर म्हणटा आज कळवळ नाका तो. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 म्हणटा की आज पूर्णतेन देवाचे तर आमकां जण नेकेकल्यांक म्हणटा की पूर्ण रितीन आज सुमेचेर पूर्ण. हांव तुमकां अनंत बरी सोडून हांव वचना. तुमकां कोणा की आज अनाथ बरी सोडना. कित्याक म्हणल्यार एका सकाळी तावन ह्या वताक तुम्ही वताक तापोवन दगान तुम्ही आज त्या जीवदात्याला आराधन करते आसात. हालेलुया. हालेलुया. कोणा तुम्ही आराधन करते आसा? देवाक, देवाक, देवाक. म्हज्या मोगाचें दुसऱ्या प्राचीत तुमचो जावन आसा. तुमचे मागणे फळादीक जावचे तसले जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. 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 ह्या दुसऱ्या दिसाच्या प्राचीत मागण्यात ह्या वताक ह्या सुवातेर तुम्ही हजर असतना तो काकुळदार देव जाण एकल्यांचे काकू तुझ्या तेर्साच्या वेळार हर एकल्यांचे ताची काकू देव वयतलो. हालेलुया. हालेलुया. आज तेच म्हणटा आसा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची अडातळान आमची आणि
सगळं काकुतीच्या तेरसान भाग्यत असताना काकूदारा जेजू लागी काकुती खातीर मागता असताना खंडीत जावन तो जड एकल्याचेर आपले दया दिश्ट लाभयतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही कोणी आज निराशपणान घरा पाठी वेचिनात. हे हसत्या तोंडान कुशलकायचे मुकामळ घेऊन घरा पाठी वेता असताना तुमच्या घरात असते जगी ज्यो समस्यो या 1.5 घंट्याच्या आराधना जेजू मग रुबारा 11च्या आराधनात जेजू तुमका वर्त्या सक्त्यान भरतलो. हालेलुया. खंयच्याय सुवातेर तुम्ही बरवला जाफरो सोमेची सगत त्या सुवाते वळून येतले. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. हे हातुळना समेत आरी घरा जेजू असल्या सुवातेर सोडल्या वेळार हाण दवरल्या वेळार जेजून तांकां खाली येताना पाठी धाडूंक ना. हालेलुया. हालेलुया आरी घरा म्हणटा की जेजू तुझे घे तुझे हातून आणि सल तुझ्या घरा. हालेलुया. हालेलुया आज सगळो दीस देवाच्या उतरा असो. आज देवाच्या उतराचे सगत तुम्ही अनुभव करन आसा. देवाच्या उतराची पदवी तुम्ही अनुभव करन आसा. देवाचे तो 2 दरच्या तलवारी बरी हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 तुमच्या कुडीच्या विश्वानी ते उतार वळून येते असते. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आता आम्ही जण एकल्याने बेसामाज जोड घेऊन वेळ जाऊसा. खंयचो वेळ जाऊसा. खंयचो वेळ जाऊसा. सगळे बरे आमच्या मुखाचे सगळे विश्वासान माग्या विश्वासान माग्या कित्याक हर एका वेळार आराधना जेजू जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 म्हणटा की हांव सर्गीत हांव देवन येयल्लो जीव उंडो. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया आज प्रत्येक तरान त्या जिवंत जेजूच्या मुखार आम्ही हजर जाता असताना ताची दैविक सकत आम्ही जण एकले अनुभव करण्यात येऊ. हालेलुया. हालेलुया कोणा दिमी घालू तांगता ती दिमी घाला ना जाल्यार उबे राव. जण एकले आमचा हात उक्ते धरुया आणि जेजूक म्हणया सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू. हांव तुका आराधन करता. हांव तुका आराधन हांव करता. तुका वाखणटा. हांव तुका हांव वाखणटा. तुका स्तुती करता. हांव तुका स्तुती हांव तुका करता. होगळसिता. हांव तुका होगळसिता. हांव तुका होगळसिता. हांव तुका हांव तुका होगळसिता. हांव तुका होगळसिता. जेजू मुझ्या राया. जेजू म्हज्या राया. जेजू मुझ्या सडवंदरा. जेजू म्हज्या जेजू सर्वंतरा. मुझ्या जीवदतरा. जेजू म्हज्या तुंस जीवदाता. म्हजो आसरो. तुंस म्हजो तुंस आसरो. म्हजो आसरो. तुंस म्हजो तुंस आसरो. म्हजो जीवदतर. तुंस म्हजो जीवदाता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. सगळे म्हजे कष्ट सगळे म्हजे सगळे म्हजे उण्यापण सगळे म्हजे अस्कत काय सगळे म्हजे अस्कत हांव काय. तुझ्या मुखार उबारता. हांव तुझ्या मुखार उबारता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. त्यांनी हात आमच्या वयर उबारया. कंटिन्यू स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुती करया. वडा जेजू का मी स्वागत करया. वडा स्वागत करया ते जेजू का वडा. हालेलुया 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 हालेलुया. कंटिन्यू स्तुती करा. वडा स्तुती करया. शंदर रे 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 हालेलुया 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 हालेलुया. आराधना तुका महिमा तुका वाकण तुका स्तुती तुका हकला तुका पदवी तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. येशुवे हालेलुया हालेलुया. पण जेजू आमच्या मध्ये आयला. येवकरीचा जेजू स्वागत करा. वळा जीवदाता आमच्या संगत आसा. जीवदाता आमच्या संगत आसा. जीवित दितालो जीवदाता आमच्या संगत आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझ्या पिढे वयस्तो यास्वत राहिला. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या कष्ट परिहार करतलो सर्वांत आमच्या मध्ये आयला. आमच्या दात दुखापासून करतलो जेजू आमच्या मध्ये आयला. हालेलुया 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 हालेलुया. शंदर रे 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 रे. शारे रे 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 रे. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन आराधन स्वाधिक सक्रमेंता भक्ती मनान घालत्या काळसान करतांव तुका नमान करतांव तुका नमान. आराधन
एकले वडा सिर्फ आराधन करो ते जेजू स्वादी सक्रामेंता आराधन वडा म्हणया आराधन स्वादी सक्रामेंता सगळे काळजात म्हणया आराधन स्वादी सक्रामेंता सगळे सांगत म्हणून Exodus chapter 23 verse 25 आराधन करूया आम्ही स्वादी सक्रामेंता कळसा करता तुका नमन स्वादी सक्रामेंता सक्रामेंता जीवदा तर आराधन करूया सक्रामेंता त्याला जेजू आराधन कर म्हणूया आराधन करूया सगळे स्वादी सक्रामेंता फळ्या म्हज्या मगचनो उंडे आचर परले जेजू आमचे दिश्ट कंसव्या वळा तो आमचो आधार तो आमचो आसरो तो आमचो भरवसो जावन आसा तो जिविताची जर जावन आसा साफरो म्हज्या मोगाचेर एक गायल्ल्या काळजान आमी स्वाद रायल्या साम 147 वर्स 3 म्हणटा की आज जाण एकल्या देवाचे उतर म्हणटा की फपसल्ली काळजां आज हांव बरी करतलो आनी तांचे गाय आज हांव बांदतलो परतून देवाचे उतर म्हणटा की प्रत्येक तरान आयच्या दिसा जाण नेकल्याचे जिवीत आज आमचे फपसल्ली काळजां बरें करतलो देव आमच्या संगात आसा आज आमच्या गाय पेकयतलो जेजू आमच्या संगात आसा आज माग्या आमचे सगळ्या बाबतीची आमची काळजां जेजूच्या मुखार उबारया ताची काकू ताची कृपा ताचे सकत जाणेकले अनुभव कर म्हणया वेळा जिविताचो उंड तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या अज्ञासो म्हणया जिविताचो उंड तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या अज्ञासो तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी आद्रेता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन सगळे आराधन कर म्हणया आराधन स्वादी सक्रामेंता जेजू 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 तू आराधन तुका स्तुती तुका होगळाप तुका जेजू तुका महिमा तुका जेजू वंदिता हांव जेजू तू आमचो आसरो तू आमचो जीवदातर जावन आसा तुजे सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वेन वळोवन दी सुम्या तुजे सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वेन वळोवन दी जेजू तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेजू तुझ्या रक्तान मनिता आराधन तुका एक लागस आराधन तुका एक लागस आराधन जेजू सक्रामेंता भक्ती मना ती मना खालत्या काळजा त्या काळजा करता तुका नामा करता हांव तुका नामा करता तुका नामा आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता सक्रामेंता आराधन आराधन
Sacramenta. Sacramenta. पळ्या आमच्या वचन आमच्या मध्ये येयले ते जेजूची रेकडी पर आमचे दिश्ट का जाऊया पळ्या तो मकानी तुका मेळोंक आयला म्हज्यानी तुझ्या समस्या तो जाणा म्हज्यानी तुझे कष्ट तो जाणा आज आमच्या काळजान कितल्या लोकांनी घाय केला दुखायला जावं फ्रो आज तांकां बगसूंक जायना पयलो पावंड सकाळी शिकोवणा केल्या बगसाणे आज कितले आमच्या काळजाक घाय आसात कितले दूख घेवन ह्या सुवातेर आमी आयल्या सम्या म्हजी जडाय म्हजे रुकलोंक जायना ही जडाय हांव तुज्या लागीं घेवन आयला जेजू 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 आज मात्या प्रमाणे शुभत आनी 28 वेळे म्हणटा की कष्ट जाल्यार तूं म्हजेशी येया कष्ट जाल्यार तूं म्हजेशी येया जेजू म्हजें दूख म्हजी इराराय म्हजे वचे हांव तुज्या हातांत समर्पिता जेजू पळय घडी जेजूक पळय घडी ह्या हजारो लोकां संग तुम्ही आराधना करता तूंय तांच्या मध्ये एकली जावन आसा एकलो जावन आसा काल ह्या हजारो लोकांमध्ये त्या भावान जेजूक आराधना करता असताना डॉक्टर 90% कॅन्सर म्हणे गांठ असली कम्प्लिटली या आराधनात दनपारच्या मागण्याच्या वेळा जेजून कम्प्लिटली त्याची गांठ काढून उडयली सेम जेजू ह्या उंड्याचेर पण आमच्या मध्ये असा नाही की सेम जेजू म्हाका तुका मेळोंक आयला नाही की सेम जेजू मुजेले तुवें उलयता असा नाही की 38 वर्षात ताळाच्या देगेन पडून असल्या व्यक्ती लगी गेल्लो जेजू आज म्हाका तुका मेळोंक आयला नाही की आज त्या जेजूच्या मुखार दोन्ही हात वयर उबारया परतून त्या जेजू आराधन करया परतून त्या जेजूक स्तुती करया परतून त्या जेजू वाकणया आमच्या दोळ्यांतले दुखा गळो दी की ते उलोवंक आसा ते जेजूले उलया तुम्ही दवर नाका भितर सगळे खाली करा तुजो रसनार तुजो इश्ट तुजो सर्वस्व तुझ्या मुखार आसा म्हणया वेळार आराधन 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 स्वाधीन Sacramenta. आराधन Aradhan. आराधन Aradhan. स्वादी सक्रामेंता Sacramenta. आराधन Aradhan. आराधन Aradhan. स्वादी सक्रामेंता कंटिन्यू आराधन का म्हणया कंटिन्यू आराधन करा कंटिन्यू आराधन करणे संज्ञा म्हणया Aradhan. आराधन Aradhan. स्वादी सक्रामेंता Sacramenta. आराधन Aradhan. आराधन Aradhan. स्वादी सक्रामेंता सक्रामेंता Sacramenta. आराधन Aradhan. आराधन Aradhan. आराधन Swadi. सगळे सांगत आपण आमचे कष्ट जो गिरारा बेदर असकत काय आमच्या उण्यापण आमचे पीडा आमच्या असमत जेजू करू मारिया सांगा सगळे सांगत आपण म्हणया तरी हात वैरभर म्हणया वेळा आराधन Aradhan. आराधन Aradhan. स्वादी सक्रामेंता Swadi. Sacramenta. आराधन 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 Aradhan. स्वादी सक्रामेंता Swadi. Sacramenta. आराधन Aradhan. Aradhan. Swadi. सक्रामेंता Sacramenta. आराधन Aradhan. सगळे आराधन करूया तुझ्या मुखाचेरो कांचे वाडता बहुमान म्हणया आराधन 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 सक्रामेंता आराधन आराधन जेजू तुका पदवी जेजू महिमा जेजू तुका आराधन तुका स्तुती जेजू तुका वाकणी जेजू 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 रिया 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 जेजू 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 आराधन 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 एकाच आराधन करूया आमच्या जीवदातारा आमच्या मगाळ इष्टाक आमच्या जेजूक आमच्या सर्वंतराक आमच्या जीवदातारा आराधन कर म्हणया Sacramenta. या संसार वस्तू आम्ही आराधन केला संसार आशय आम्ही आराधन केल्या आज त्या जीवदाता आराधन करूया Sacramenta. आराधन Aradhan. Aradhan. आराधन Sacramenta. आराधन Aradhan. Aradhan. स्वादी सक्रामेंता Sacramenta. आराधन
आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंता हालेलुया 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 आराधना पदवी देतो महिमा देतो वाकडी देतो स्तुती देतो हंगाम देतो पदवी देतो राय सोराय आमचा आसरो आमचा जीवदाता आमचा जीवदाता आमचा रस्ता आमचा पसना आमचा आधार तो सर्वस्व नसई जेजो सम्या सर्गीता देवनाला जीव उडो तू जाऊन नसई जेजो सम्या सर्गीची सगळं तू जाऊन नसई जेजो आमचा आधार तू जाऊन नसई जेजो हालेलुया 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 शाने रे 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 हृदय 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 हालेलुया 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 सम्या तू जाऊन नसई जीवित विचे सगळं जाऊन नसई जेजो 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 आमच्या जाण्याचे कष्ट दुःख हिराला बेजाराय तुझ्या मग रुबाबता जेजो तुझे सगळं आमच्या पुढच्या विश्व वाढवून दे जेजो या जगा सगळ्यांचे उत्तर ऐकून असावं जेजो जेजो या उंडाच्या मध्ये जीव असाय जेजो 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 आपण जेजो आपला आमचे घरचे पैसे जेजो आमचे अस्करचे पैसे जेजो आमचे होण्यापाठ पैसे जेजो आमचे अडथळे पैसे जेजो सम्या आमच्या कष्टामध्ये वाद जेजो असमाधानामध्ये वाद जेजो हालेलुया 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 एकडी जेजूच्या रब्जे दिष्टकांचा व्या म्हज्या मोगाचेनो पळाय ते जेजू एकलोच तो देव साम 100 वर्स 3 म्हणटा की कित्याक ताणें आमकां रचला ताच्या चरोवाची आमी शेळयो जावन आसा ताणें आमकां रचला ताच्या अधीन आमी आसा एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा की एकलाकच आराधन करी आमी येदो मनुष्य आराधन केला येदो मनुष्य संवसारांत खंयच्या वस्तूक आमी आराधन केला जावं फुरो जेजूक दिवचो वेळ देवाक दिवचो वेळ संवसारी वस्तूक आमी दिला जावं फुरो संवसारी कुशलकाय आमी दिला जावं फुरो आज सगळो दीस आमी कामाक दिला जावं फुरो देवाक दिवंक वेळ नातलो आमच्या लागीं आज 15 मिनिटां तर जीव दातार आमी आराधन केला परतून दोनी हात आमचे वयर उबारया सगळी म्हज्या मग दोनी हात वयर उबारया आणि परत एक म्हणया आराधन आराधन कित्याक म्हणल्यार एकलाकच तुका आराधन करता ताका आराधन करता आसतना तुजी पिडा पयस वता ताका आराधन करता आसतना सगळें तुवें अस्कत घेना पयस जाता ताका आराधन करता आसतना सगळीची दैवी सगळ्यात पवित्र दैवी कृपा तुवें जिविता वळोवन येता आराधन तोंडूक तर म्हणया आराधन आराधन पवित्र सक्रामेंताले जेजूक आराधन करया खंयच्याय वस्तू खंयच्या मनशा खंयच्या हुद्द्याक खंयच्या ग्रेस्कायक न्ही येवकरी संद असते त्या जेजूक जण एकले आराधन करून परत ते म्हणया दोन्ही हात आमच्या वयर म्हणया आराधन स्वाधी सक्रमेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता सक्रमेंता ओबारे दोन्ही हात म्हज्या मोगाच्यान जायत्या पोटी आम्ही या संसारात आराधन केल्याद्वारे या संसारात आमकां दुःख दिला रडणे दिला कष्ट दिला असमाधान दिला बेजाराय दिला योकरिस्तांतल्या जेजूक आराधन केल्या वेळा समाधान सवकासाय भलायकी आशीर्वादा हर एका वेळार समाधान आमच्या जिविताला लाभयता दोन्ही परतून आमचे हात वयर उबारया नेट दोन्ही हात वयर उबारया त्वडा तळान म्हणया काळजातान म्हणया कित्याक या संसाराक वेळ दिल्या कारणातीर कितले पुढे आमी सांपण पडल्या आज कितले लॉसां सांपडल्या कोणे आमचे पयशे केला नागायला लुटला कोर्टान केस केला आज आमी कोणाक आमचे काळीज दिला जावं आज आमचे काळीज कुडके केला गायला जावं आज ते जेजूक दिवे आमच्या काळीज परतून पटी आणि वडा तळान ते जेजूक आराधन कर म्हणया वडा आराधन दुनियात नीट वयर बारया स्वादी सक्रामेंता तुझ्या कुडीच्या विश्वांत तो गटाय बॉल द्यायला बैता असल्या वेळा आराधन तुझ्या कुडीची पिढा जेजू बरोबर भाग्या वेळा
एकलाक सुम्या तुका आराधन करता खंयच्या मनशा खंयच्या वस्तूक नाही सुम्या तुका एकलाक सुम्या पितीस पडाक नाही काल्पनिक काणयेक नाहीच नाही तुका एकलाक आराधन करता बड़ा तळपण्या आराधन आम्ही प्रॉमिस करूया त्या जेजू क्या वेळा स्वादी सक्रामेंता तुका एकलाकस तुका एकलाकस तुका एकलाकस जेजू तुका एकलाकस जेजू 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 मुशा जेजू जेजू पळा म्हणा आराधन योक्रिस्ता पळया बाई तुम्ही असा जेजू पळया जेजूच्या नदर राया जेजूच्या नदरला म्हणा वळार आराधन सायतल जेजू आपटा असा वळा तुझ्या दोळांत दुका गंटा असा त्या वळा जेजू तुझ्या लागी असा ताची दैवी सगळे पुढच्या विश्व वळवत असा हालेलुया स्वादी सक्रामेंता हालेलुया जण एकले आम्ही उभा राहूया पळया ते जेजूचे आमचे दिश्ट आमी कांचोवया म्हज्या मुखाच्यान आमी त्या जेजूक बसोवणी दिला प्रॉमिस केला समे तुका एकलाकच हांव आराधन करता तुका एकलाकच पळया एकडी जेजूचे दिश्ट कांचोवया पळया ते जेजू कित्याक आमचो मोगाळ इश्ट तो जावन आसा आज हांव तुमकां साकोर म्हणिना इश्ट म्हणटा आज आमची काकूत करून आमच्या मध्ये हजार आसा ताच्या हजारपणात आम्ही आसा ताच्या हजारपणात आम्ही आसा ताच्या हजारपणात आम्ही आसा सगळे आमचो हात मुखार हाडी आनी म्हणा जेजू मुझ्या राया जेजू मुझ्या राया जेजू मुझ्या सोडवंदरा जेजू मुझ्या सोडवंदरा जेजू मुझ्या रसनारा जेजू मुझ्या रसनारा जेजू मुझ्या पसनारा जेजू मुझ्या पोसनारा हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन करता फुलपाई जेजू मुझे काळीज फुलपई जेजू मुझे काळीज तुझ्या मोगांत तुझ्या मोगान फुलपाई मुझे काळीज फुलपई मुझे काळीज तुझ्या मोगान सुम्या तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान सुम्या तुझ्या मोगान जेजू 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 आम्ही कोणा सरशीन वेचे आम्ही कोणाचं शिवेचे तुझ्या लगे असा उतरा तुझे लगे असा उतरा. जिवी दिवची सुम्या जीवित दिवची सोम्या जिवी दिवची सुम्या जीवित दिवची सोम्या आम्ही या संवसारात वसून आम्ही या संसारावर थकून गेला हांव जेजू थकून गेले हांव जेजू थकून गेला हांव जेजू थकून गेले हांव जेजू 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 आम्ही आयले हांव तुझ्या लागीं आम्ही आयले हांव तुझे आम्ही आयले हांव तुझ्या लागीं आम्ही आयले हांव तुझे आम्ही आयले हांव तुझ्या लागीं सुम्या आम्ही आयले हांव तुझे लागीं जेजू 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 आमची दया कर जेजू आमची दया कर आमची जेजू काकूत कर जेजू आमची काकूट आमची कर काकूत जेजू. कर जेजू आमची काकूट कर आमची जेजू. काकूत कर जेजू आमची काकूट कर आमची जेजू. काकूत कर जेजू आमची काकूट कर जेजू घडीभर आमचे दोळे धापे आमचो हात आमच्या काळजात दवरया कोणी तुका दुखयला त्या व्यक्ती बक्षी ह्या वेळा वर्तो पेकोणीचो वेळ जावन आसा ह्या वेळा वर्तो पेकोण कोणी तुका दुखयला कोणी तुका केंडला तुझे नाव पाड केला तुझ्या विशा नाका जाल्ले म्हणला आज तांच्या विशयान जेजूच्या हातान समर्पण कर तांच्या नांवान माग ह्या वेळा सुम्या दया दाखय तांची काकूत कर जेजू हे बक्षणाची काळीज आज म्हाका दी जेजू आज म्हाका दी जेजू हे बक्षणाची काळीज आज म्हाका दी जेजू बक्षूची कृपा म्हाका फावो कर जेजू जेजू आज म्हजे काळीज कायला आज हांव तुका घेवन ह्या सुवातेर आयला जेजू परतून परतून त्या व्यक्तीनी
मुझे अस्कत काही उबांधन परतून परतून केडला जेजू आज मुची दाय दके जायते पटी तुझ्या भुरग्यांनी तुका दुखायला जांफरो तुझ्या गवान तुझ्या बायलेन आज बक्षिया आज कुटुंबाविषयी तुम्ही शिकवण ऐकला बॉक्सराविषयी ऐकला आज एक गडीभर तुमच्या काळी जेजू दिया सांगा जेजू जेजू मुझे गायल्ले काळीज आज हांव तुका दिता जेजू हे गायल्ले काळीज हांव तुका दिता जेजू सगळे म्हणजे काळीज फापसाला जेजू फापसाला जेजू कोणा लागीं सांगचे सुम्या तुझ्या मुखार म्हणजे काळीज उक्ते करता जेजू आपोड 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 जेजू कंटिन्यू मागून राहा वेळ तुमच्या तळातले दुःखा गळून द्या वेळा कोणाकी तुम्ही पळय नाकात जेजूची सकत तुमच्या जीवित वाळून येते असा वेळा जेजूची सकत तुमच्या गुडीच्या विषय वाळून येते असा वेळा अनुभव करूया ती सकत आणि उलो मारा ते जेजू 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 बार्तिमेव म्हणालो जेजू दाविदाच्या पुता मुझी काकूत कर काकूदार जेजू त्यासमध्ये रावलो आणि बार्तिमेव चेतने दाय दाखयली तसं जेजू या उंड्याचेर आमच्या मध्ये असा सेम जेजू या उंड्याचेर आमच्या मध्ये असा बार्तिमेवच्या एकच आवाजाक उभे रावलो जेजू आज तुझ्या आणि मुझ्या मध्ये जाण एकले काही असून तुम्ही तुमच्या लागीं तो जेजू उभे रावला किते जाय मुझ्या पुता तुका आज किते गरज किते हांवें करीचे म्हणले तुझी अपेक्षा किते हांवें करीचे म्हणले तुझी अपेक्षा उलाय ते जेजू लागीं उलाय ते जेजू लागीं सांगा म्हज्या घरान समाधान ना जेजू म्हजी भुरगीं म्हजी उतर आयकना जेजू सम्या घरान जायते उत्साह मळ आसा जेजू पिडेन आमी आयले हांव जेजू कश्टान आमी आयले हांव जेजू जेजू आज बगसूंक म्हज्यान जायना जेजू सम्या आज म्हजे काळजा आपोड जेजू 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 सगळे आमचे दोळे दापया त्या जेजूची सकत अनुभव करा या जमव ओढ एक जमव देवाक उलो मारता असताना देव तांच्या मध्ये रास करतलो तांच्या तळांत दुखात पुसून काढतलो रडण्या विळाप आणि आश्चर्य आज माग्या माग्या भाग्या कोणा दोन्ही हात वैर मारून जाता उभा राहा भागाय वळा भागा सम्याची काकूत वरती सकत आमची वळून होती वाळून होती आवळा तू काही जेजू तुका पळो नसा तुझ्या समस्या तो जाणा भाग्या वळा तुझ्या गावाक तुझ्या बायलेक तुझ्या इश्टाक कोणें तुका दुखयला तुझ्या शेजाऱ्यांनी कुटुंबांनी कोणें तुका कश्टीला दुखयला ताका जण एकला समर्पण दिवे एक निर्मळ काळीज जेजू रचून दिवन दी एक निर्मळ काळीज तुका तो रचून दिवन दी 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 काळजाच्या खऱ्यातर मागाय वळा मागा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मोजा वेगीस तुये म्हणा दोन्ही हात वैर बांधून या वळा मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मोजा वेगीस तुये मोजा जेजू मोजा जेजू वडा तळा कोणी आम्ही जाण ऐकले मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीस तुये मोजा जेजू मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू त्याची तो अनुभव कर म्हणा वळा जिणयेन म्हज्या वेगीस तू ये जेजू बेगीस
येसुये तुझ्या समस्या उभार म्हण्या वेळार म्हज्या जेजू मोजा जेसू मोगाळ जेजू मोगाळ जेसू चिडयेन म्हज्या वेगीस तूं ये म्हज्या जेजू मोजा जेसू मोगाळ जेसू जिणयेन म्हज्या चिडयेन सोम्या म्हज्या तुझ्या सक्त्यान आमकां भर सोम्या जेजू सोम्या आमी तुका उलो मारता सौ जेजू जेजू आमची काकूत कर सोम्या आमच्या दया दाखय जेजू तुझ्या वय जेजू गोपांतली पळय मोगाळ जेजू तुझ्या जेजू जेजू तूं वय सोम्या म्हाका तुझ्या बापांतली पळय गोपांतली पळय मोगाळ तुझ्या वय सोम्या पोटलून तूं म्हाकाच तुझ्या म्हाका तुझ्या बापांतली पळय जेजू गोपांतली तुका तो आरोग्य त्या वेळार त्या जेजूक सांग ह्या वेळार तुझ्या परत्यान परते उसारी आमी ह्या वेळार पोटलून तूं बरात म्हणी आमी वडा तळ्यान म्हाका तुझ्या बापांतली पळय सोम्या गोपांतली पळय वय जेजू मोगाळ तुझ्या पोटलून तूं जण एकली बसया ह्या जाग्या वेळार मुखले शिकोवण कंटिन्यू करतलो तर मागीर आमी दैवीक औसती असं करूया Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजारासच्या जेजू मुखार आमी आसा मोगाच्या भाव भयणीनो वर्त्या रितीन आमी मागणें केलां आनी त्या मागण्या वरवीं आमचें तें बरेंपण घडोवंक आमी आशेन आसा सोम्या मुखार येताना भावार्थान जें कितें आमी मागता सो भावार्थ पळयल्लो जेजू आमकां ना म्हणनासतना दिता आनी तोच राय ह्या उंड्या रुपार हांगासर आसा आनी तस सोमी आमकां हर एकल्याक आमच्या जिणेंत गरज अशी सक्कड करपा फाव करून दी तशेंच आमचें तें आसचें उणेपण भरती करून दिवन दी म्हणलें मागणें आज प्रत्येक जावन आमचें जावन दी मरिये माये मुखांतर देवान मनशा कुळाक केल्ल्या बसवण्या वयर आमी प्रत्येक जावन नियाळ करन साव खर्च तेर्साचें भक्तीपण कोंताचें भक्तीपण आदारतेल्यांक मोरी दिश्टी पडल्या वेळार अशें सांगता जी कोण तेर्साचें भक्तीपण आदारतात तांकां सर्गीचें सुख फावो जातलें ह्या सर्गीच्या सुखांत तांकां जायती देवाची कृपा खंडीत जावन लाभतली म्हणून मरी त्या बसवण्या मुखांतर आमकां सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो देवान मनशाक ह्या संवसारांत कित्याक रचलो म्हणलें एक सवाल आज हांगासर हांवें तुमकां विचारलें जाल्यार खंडीत जावन आमच्या दोतोरणीच्या क्लासीक आमी फाटी वचोंक पुरो आनी थंयसर देवान ताजो मोग करूंक ताजी सेवा करूंक ताका वळखूंक आनी ताजे सांगता ससनाचें सुख भोगूंक आमकां आपयलां या आमकां नमी हाडलां ह्या खातीर रचलां म्हणलें आमचो भावार्थ जावन आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो आमी उरलें सक्कड करना साव देवाक वळखता देवाचो मोग करता विविध तरांनी एकामेकाची सेवा करतना आमी देवाची सेवा करता एकामेका थंय देवाक पळयता आनी देवाचो मोग आमी करता तर आमच्या जिणयेचो आनी एक शेवट तो उरलेलो जावन आसा सोम्या सांगता आमचें ससनाचें सूख आमी भोगचें आनी सोम्या सांगता ससनाचें सूख भोगूंक आमकां एक मध्यस्थिनेची गरज आसा जे कोण आमकां देवाच्या राजा कुशीन वाट दाखयता मेट दाखयता या बोट दाखोवन हेंस जावन आसा हीच जावन आसा वाट ह्या वाटेन तूं चलोन वची जाल्यार सोम्यान बसयलेलें तें सर्गीचें सूख सोम्यान सांगलेलें तें सर्गीचें सूख तुका फावो जाता म्हणलें आनी तें जावन आसा मरियेन बसवणें करतना प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. वय मगाच्या भाव भयणीनो मरी जेदना दिश्टीक पडटा या आमी आमच्या संप्रदाय या ट्रेडिशना प्रकार सांगता सान डॉमिनिकाक जेदना मरियन तेरसाचें भक्तीपण दिलें आनी त्या दाळा बसवण्यो दिले तांतली एक बसवणी अशी आसा जी कोण तेरसाचें भक्तीपण खऱ्या मनान आदारतात जी कोण तेरसाचें भक्तीपण सदांनीत करतात आनी तांतूं विश्वास दवरतात तांकां सर्गीचें सूख भोगचें एक कृपा हांव मागोन धाडटलें म्हणून मरी माय बसयता पवित्र पुस्तक आमकां नव्या सल्ल्यांत आमी वाचता एका स्त्रिये वरवीं ह्या संवसाराक पातक आयलें जाल्यार आनी एक स्त्रिये वरवीं संवसाराक सर्गीचें सूख ह्या तारण आयलें म्हणून आमी आयकता आनी तें जावन आसा मरियेच्या जिणये विशयान बरयलेलें मरी जेन्ना एक येव मरी एक अविदेय जावन देवातावन पयस वेता जाल्यार आनी एक मरी आनी एक येव नवी येव म्हणटा मरयेक ती देवाक विदेय जावन आपले तुजे कुशे प्रमाणे म्हजे थंय जावं आपले सोम्याची साकण म्हणलें सांगून देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालन हिस्स जावन आसा सोम्या थंय वेची वाट म्हणले ती दाखयता तशेंच सबार अजापां ह्या मरयेच्या मजतीन जाल्लीं आमी आयकल्यां आयकोन आसा आमच्या जिणयेन खंडी जावन जातात म्हणून आमी राखोन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. आणि जेन्ना आमी सतमांत ती शाश्वत आदाराची माय आमकां सोडची ना ती शाश्वत आदाराची माय आमची सांगता सदांच आसतली आमकां आमच्या जिणेन जे कितें गरज आसा ते सकड आपल्या पुतालाचे मागोन ती फावो करतली आनी हेंच आमी जुआंच्या वांजेलांत दुसऱ्या अध्यायांत 1 ते 12 वळी मुशेर थंयसर पळयता कानाशराच्या लग्नांत जेन्ना वायन पडटा आपल्या पुता लागीं मागोन ती थंयसर आसलें कितें उणेपण तें भर्तिकन दिता ताच्या उपरांत तिणें सांगली ती उतरां बारीस मोलादीक बारीस वर्ती आनी बारीस गरजेची आमच्या दिसपडत्या भक्तिकांच्या जिणयेंत आनी ती जावन आसात तो तुमकां कितें करता सांगता तें तुमी करा तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा म्हणून मरी आपल्या थंयसर आसलेल्या जेजूच्या शिसांक तशेंच साकरांक ताकीद दिता आनी आज आमी हर एकली हांगासर इतल्या व्हड्या संख्यान आयिल्ली त्याच सोम्या कडेन मागोंक आयिल्ली त्याच सोम्याचें थंय ताणें बसयलेलें तें सासणीक सूख आमकां फावो जाय म्हणलो बरवसो दवरून आयिल्ली आज आमी हांगासर इतलीं जाणां आसा जाल्यार आज मरयेन आमकां सांगचें एकच जावन आसा तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा ताचें भक्तीपण तुमी आदारा ताजी भक्ती धरा ताजेर विश्वास दवरा सर्गीचें सूख तुमकां फावो जातलें ताचे मुखार येवन तुमचें काळीज उक्तें करा जावं बरो तुमच्या काळजांत कसली दूख आसा कसली समस्या आसात पिडा शिडा आसा खंयसरी बरवसो ना भवार्थ ना शकटांनी आमकां सण्ण घालां जाला म्हण आमी चिंता जाल्यार ताजे सरशी येया तो जावन आसा तुमकां समाधान दितलो तुमचें वजें वोवंक तुमकां कुमोक करतलो तुमचे सांगता वाट चलतलो तो जावन आसा सोमी सडवणदार म्हणून तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा म्हणून मरी माय आज आमकां हर एकल्याक मोगाच्या भाव भयणीनो सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. तर मोगाच्या भाव भयणीनो येदोळ आमी सकाळीं जावन आमच्या पथकांच्या बोगसाण्या विशयांत नियाळ केला ताच्या मागीर आमच्या काजाराच्या संस्कारा विशयांत आनी कुटुंबा जिविता वयर आमी नदर घाल्या आसता आनी प्रत्येक जावन जी कोण आज लायव्हवर पळोवन आसात एकच उतर हांगात हांव सोम्याच्या मुखार आमी रावन आसतना आमी सांगचें जावन आसा मागणें करा सोम्या कडेन तेरसाचें भक्तीपण कुटुंब सांगात हाडूंक शकता तेरसाचें भक्तीपण एका कुटुंबाक सांगात दवरता जेन्ना सकटां एक कण तेर्स एकले हांव सांगतना त्या एकाच कोंताचें वांटे जावन आसा हे 5 कण तेर्स आनी ह्या तेर्सा वरवीं आमचें भक्तीपण सरता मात न्ही त्याच सोम्याचो आदार एकवट मोडून गेल्ल्या वेगळाचार जाल्ल्या आमच्या कुटुंबांनी आमच्या लग्नाच्या संस्कारांत तसो सोमी आमकां आदार दिता तर त्याच सोम्याची भक्ती करया त्याच सोम्याचो आदार आमच्या जिणयेंत आमी मागया ताचे वरवीं आमकां कितें गरज आसा जाल्यार त्या सोम्याच्या पांयां तळ आमचें जिवीत समर्पण दिवन मागया सोम्या जेजू अशें जावन आसा म्हजें जिवीत ह्या जिणयेंत हांवें केल्लीं पातकां उणेंपण म्हजें पळयल्यार खंडीत जावन सर्गींच्या सुखाक पावोंक आमी फावत आसली न्हय हांव फावत आसलो न्हय म्हणलें उडास दवरन सोम्या मुखार सांगता आसतना आमकां बरी जिणी जियोंक जाय अशी कृपा लाभय बरी जावंक तुजी खुशी करूंक जाय अशी कृपा लाभय म्हणून जेजू कडेन प्रत्येक जावन मागतना मरिये मायचो आदार आमी मागया आमकां तुज्या पुता चडशी पावय
आमकां तुज्या पुतासरची वसोंक जाय आसची वाट दाखय. तुज्या जुजेच्या आनी जेजू बरी आमची जेणी देखी बरी जेणी जावंक, हेरांक देख दिवन जियोंक, तशेंच आमीच न्ही हेरांकी सांगाता घेवन तुज्या सर्गीच्या राजाक ससनाच्या सुखाक पावोंक जाय आसची कृपा आमकां हर एकल्याक तूं लाभय म्हणून प्रत्येक जावन ह्या सक्रामेंता मुखार आज आमी मागया. आमेन. Hallelujah. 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 आमच्या कांत आमी भायर काडया. कोणाक उबे रावंक जाय उबे रावयेत. दैवीक उच्चतेर दिमी घालूंक जाय दिमी घालयेत. विशेष दुसऱ्या रितीरेंत माग्या वेळार सांगाता मेळोन माग्या. एक कुटुंबा बरी सगळी सांगाता म्हणया. सांगाता म्हणया वेळार सतमंता देवा सर्वपदरा बापा सर्गांनी प्रितुमीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भे संभालो आमकां मरियेंतां जन्मलो पांच पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेला ताणें गेलो तो मेलामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांनी मेलांची मनसुबी करतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां तुझे सर्गात संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 म्हणटा की तूं सगळें करूंक शकता आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. हालेलुया. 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 दोनी हात आमच्या वयर बारया आनी म्हज्या फाटल्यान म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय. तू सगळे करूंक पडत शकता तूं सगळें करूंक शकताय. तू सगळे करूंक तूं शकता सगळें करूंक शकताय तू सगळे करूंक आनी तुका शकता कांयच असाध्य न्हय आनी तुका कांयच आनी असाध्य तुका नाही कांयच असाध्य न्हय आनी तुका कांयच आनी असाध्य तुका नाही कांयच असाध्य न्हय आनी तुका कांयच म्हण असाध्य हांव नाही जाणा म्हूण हांव म्हण जाणा हांव जाणा म्हूण हांव पडत जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय. तू सगळे करूंक तूं शकता सगळें करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकता आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण आनी तुका कांयच असाध्य हांव नाही म्हणून जाणा. हांव जाणा तूं सगळें करूंक शकताय तू सगळे करूंक आनी तुका शकता कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हणून तूं हांव सगळें जाणा. करूंक शकताय तू सगळे करूंक आनी तुका शकता कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हणून हांव जाणा. हालेलुया. हालेलुया. देवा कांयच असाध्य न्हय वया न्ही आमी ह्या मिस्टरान बापूर्वेन मागया नमान बरी कृपया मुरलेले सुमी तुजे सांगता श्रम देव सुदेवन स्नेह फो तुझे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार साम आमेन. चॅप्टर 3 वर्स 8 म्हणटा सर्वेस्परात आसा तारण तुझे परजेचे तुजो आशीर्वाद पडो. दोनी हात आमच्या वयर बरे आनी म्हणया सर्वेस्परात आसा तारण सर्वेस्पराते आसा सर्वेस्परात आसा तारण सर्वेस्पराते आसा तुझ्या तारण. परजेचे तुजो आशीर्वाद पडो. तुझ्या परजेचेर तुझो आशीर्वाद तुझ्या पडो. परजेचेर तुजो आशीर्वाद पडो. तुझ्या परजेचेर तुझो आशीर्वाद पडो. तुझ्या परजेचेर तुजो आशीर्वाद पडो. तुझ्या परजेचेर तुझो आशीर्वाद तुझ्या पडो. परजेचेर तुजो आशीर्वाद पडो. तुझ्या परजेचेर तुझो आशीर्वाद पडो. सुम्या जेजू सुम्या जेजू. हांगा हजार जाल्ल्या हांगा हजार जण जाल्ल्या. एकल्या भावबण्याचेर दोन एकल्या भावबहिणीचेर. तुझी काकूळ देवय सुम्या तुझी काकूळ देवय तुझ्या सुम्या. रक्ता नितळ कर जेजू. तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. हालेलुया. हालेलुया. मान कृपया मरलेले सुमी तुझे संगत आश्रम देव आश्रम फो तुझे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार साम आमेन. चॅप्टर 4 वर्स 1 म्हणटा की देवा म्हाका नीत करून दितल्या हांव उलो मारतना म्हाका जाप दे. दोनी हात आमी वयर बऱ्यानी म्हणया देवा म्हाका नीत करून दितल्या देवा म्हाका नीत करून दितल्या. देवा म्हाका नीत करून दितल्या देवा म्हाका नीत करून हांव उलो दितल्या. मारतना म्हाका जाप दे. हांव उलो मारतना म्हाका हांव जाप उलो दी. मारतना म्हाका जाप दे. हांव उलो मारतना म्हाका हांव जाप उलो दी. मारतना म्हाका जाप दे. हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. हालेलुया. हालेलुया. मान कृपया मरलेले सुमी तुझे संगत आश्रम देव स्नेह फो तुझे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार साम आमेन. चॅप्टर 9 वर्स 10 म्हणटा तुझे नाव वळखता ती तुझेर विश्वास दवरतले कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परात सांडून घालिनाय. तुका सोदतल्यांक
तू सर्वेस्परा सांडून घाली नाही तुका सोदतेल्यांक तू सर्वेस्परा सांडून घाली तुका नाही सोदतेल्यांक तू सर्वेस्परा सांडून घाली आज तो नाही जेजू आमकां कोणाकी सांडून घालचो ना प्रत्येक तरान मागया परतून म्हज्या फाटल्यान रिपीट करया तुझे नाव वळखतात तुझे नाव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली ती तुझेर विश्वास ती तुजेर दवरतली विश्वास दवरतली ती तुझेर विश्वास कित्याक दवरतली तुका सोदतेल्यांक कित्याक तुका कित्याक सोदतेल्यांक तुका सोदतेल्यांक कित्याक तुका तू सोदतेल्यांक सर्वेस्परा सांडून घाली नाय तू सर्वेस्परा सांडून घाली तू नाही सर्वेस्परा सांडून घाली नाय तू सर्वेस्परा सांडून तू घाली नाही सर्वेस्परा सांडून घाली नाय तू सर्वेस्परा सांडून तू घाली नाही सर्वेस्परा सांडून घाली नाय तू सर्वेस्परा सांडून घाली नाही महिमा बाप्पा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदां सर्वदा जाणीकले आमेन. सांगात म्हणून म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून लाईव्ह वर असल्या जण एकल्यांक 4 वर आराधन मुग्धोंचे आज 4:30 वर आराधन असतले कित्याक म्हणल्यार 1.5 घंटेच्या आराधनात असतले आयच्या दिसा हांगा हजार जाल्यार जण एकल्या बाबण्या खातीर रितीर जावन आसा तुम्ही खंयच्याय सुवातेर अर्ध घंटो एक्स्ट्रा खर्च करून ह्या दैविकाच्या तेर्सांत आणि भलायकेच्या मागण्या भितर सत आसतना तो जेजू तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसावांनी कोरपेनी दैवी सक्तीन तो भरतलो हालेलुया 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 प्रत्येक तरान माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू पयल्या मिस्तरांत आमची जिवी जेजूच्या हातान दिता आसतना कोणे आमकां दुखायला जाल्यार आज तांकां बक्षया कोणे आमच्या काळजान गाय केला कोणाकी आमी दुखयला कोणाचें नांव पाड केला कोणे आमचें नांव पाड केला प्रत्येक तरान कोणे आमकां आमचे नाका जाल्लें सांगला आज एकसूरपणान आमी आसा खंतीन आसा खर गोवन आसा हर एक घडी खंत आमच्या जैत वर्ते आसा हर एक घडी खंतीन आमी बुडल्या हांव जावं फुरो आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिवी जेजूच्या मुखार उबारया दोनी हात आमचे वयर उबारया काकू दारा जेजू लागीं काकू ते खातीर मागया जावं फुरो तुझ्या भुरग्यांनी तुझ्या सुनेन जावेन जावं फुरो तुझ्या पुतान दुवेन गवान बायलेन कोणाय एकामेका दुखायला जाल्यार आज त्या सुम्याला काकूत मागया ताची दैवी सकत आम्हा सर्वांचे देवन येवचे खातीर आज तोच जेजू आमकां बुजयतलो आमच्या काळजान पडले गायतो पेकयतलो एक नवें जिवीत आमकां जण एकला तो प्राप्त करतलो ताची दैवी सकत आमचे देवन येवचे खातीर वडातळान सांगाता म्हणून आमी म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण सांगाता म्हणून पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर सांगाता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून प्रत्येक तरान माग्या म्हज्या मगजन साम चॅप्टर 55 वर्स 22 म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांबाळटलो आज तुझे खंयचे वचे सुवातेर घेवन आयलाय खंयचे सुवातेर ह्या ग्राउंडाच्या खंयचे सुवातेर खंयच्या जाग्यार तूं आसय जावं युट्यूबाचेर आज येवकरेस्तांतल्या जेजूचे नदर लावन त्या जेजूच्या दिश्टकान त्या जेजू आज त्या जेजूक उलो मारून आसय जावं फुरो तुझे वचे पयले सुवातेर तुझ्या सुम्याचे सोडायच्या वेळा कित्याक तोच तुझे सगळे जतन घेतलो तुझ्या कश्टांत समस्येंत आज जायतेसो ना म्हणल्या ह्या सगळ्या कश्टांत तो तुका निवारतलो तुझे उण्या पावन अस्कत काय अपयस करतलो सर्गेची दैवी सकत तुझ्या जिवितान देवन येतले ह्या वेळा दोनी हात आमी वयर बारया आमचे वचे त्या सुम्याचे तान सोडया कितें वचे घेवन आयला आमी खंयचे कश्ट घेवन आयला खंयचे दूख इरारे बेजार घेवन आयला खंयची पेटिशनां घेवन आयला कितली पेटिशन हांगा बरोवन घालात तुमी सगळी पेटिशनां जावं फॉर युट्यूबार त्या सुवातेर लाईव्ह तुम्ही चॅट करते आसा त्या वेळा आज माग्या तुमच्या जण एकल्याचे समस्ये
सुमेच्या समर्पित करताना येवकरीचे दैवी सकत तुमच्या घरांनी तुमच्या सुवातीनी ज्या सुवातेर तुम्ही यावेळी दिमी म्हणून असं जांफरो त्या जेजूच्या नदर लावून असं जांफरो तुमच्या कुडीच्या विश्व्यानी सुमेची दैवी सकत वळणूच्या खातीर सांगात मेळून परतने पेटी म्हणूया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सांगात म्हणूया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा Jeremiah chapter 32 verse 27 म्हणटा हांव सर्वेस्पर्श सगळ्या मनशाकडे सो देव म्हाका कितें असाध्य आसा. आज जांफर आमी हाता घाल्ले कामां निर्फळ जाल्या. आज विजा खातीर आमी राखोन आसा. कामा खातीर आज आमी राखोन आसा. काम ना, काम आसल्यार तें बरो सांबाळना. आज काम बदली म्हळ्यार दुसरी कामां मेळनात. तसल्या परिस्थितीच्या वेळार आज जोडिल्ली जोड आमकां पावना. आज जोडल्या जोडीच्यान की आमकां खर्च चड जाता आसा. आज आमचे सगळे अस्कत काय काकूदारा जेजू लागी ह्या तिसऱ्या मिस्त्रान मागया त्या जेजू लागी उलय आनी सांगया सोम्या हांव आयला एक घडी भर तोंड उक्तेर म्हणा ते जेजू म्हणा तुमच्या काळजांतून म्हणा जेजू हांव असल्या समस्येन आसा. सोम्या कामांत जायते कश्ट आसा. हांव रिणार आसा. हांव कश्टान आसा. हांव दुखा गळोन आसा. सोम्या मेळ्ळो सांबाळ म्हयन्याक पावना. खर्च चड आसा. वाट दाखय जेजू म्हाका. सलवून गेला जेजू. निरासपणा बुडला. रातची न्हीद पडना. खंतीत वारी जेजू आमचे दाय दाखय. आमची काकूत कर. आज आमची बिरमत पाव सोम्या. आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण दिव्या. आमचो फुडार जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या. ताची अगणित काकूत आमच्या कुडीच्या विश्वानी वळून येवं दी. आमच्या समस्या आमकां सण नसूं दी. जेजूच्या नांवान आशिर्वादा एवकरिस्ताची दैवीक सगळ आमच्या कुटुंबात आमच्या घरांत आमच्या समस्येमध्ये वळून येवचे खातीर परत ते पटी दोन्ही हात आमचे वयर भरून सांगाता म्हणून म्हणया तिसऱ्या मिस्त्रांत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. चौथो मिस्टर साम चॅप्टर 31 वर्स 15 म्हणटा की तुझ्या हातांत आसा म्हजे जिवीत. म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. आज एकलो दुस्मान जावन आसा तो देवसार. आज वायट संवयो राग द्वेष मसोर गर्व वायटपण हे सगळे मेळेपणांतलो तू जेजू आमकां सुटका लाभून दी.
देवसराच्या बंदकणीतावन तो आमकां सुटका लाभोवन दी जांफरो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स आमाल पिवणे नाका जाल्ली पिंतुरां पळोवची या आज निरासपणान जिवोवचे आळसाय कांयच करूंक नाका असल्या सगळ्या बंदकणीतावन तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवन दी चवथ्या मिस्त्रान विश्वासान काकूदारा जेजू लागीं आमच्या घरांत कोणीय एक वायट संवय सांपडला जाल्यार प्रत्येक तरां ओडो दोग ते जाणां रडटाली ब्रदर आमच्या घरांत आमाल पिवण्याचो स्पिरीट काम करता सगळे कुटुंब विभाड जाते आसा माग्या धनी हात आमच्या वयर बारया आमच्या कुटुंबांत मात्र न्ही सगळे झगडे झूज नाका जाली गाळी शिराप हे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्यान भायर सरों दी जेजूच्या नांवान आशिर्वादां आमच्या कुटुंबात व्हळून येवं दी दैवीक सगत आमच्या कुटुंबाच्या जणकल्या सण्याचेर देवून येवचे खातीर माग्या आनी सांगाता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून पंचव्या मिस्त्रा माग्या म्हणजे आमच्या पवित्र सभे खातीर माग्या भगेवन पापसेवे खातीर माग्या सगळ्या कार्डिनलां खातीर माग्या आर्च बिस्पां खातीर माग्या बिस्पां खातीर माग्या याजकां खातीर माग्या धर्मयण्या खातीर माग्या डिकन्सां खातीर माग्या सेमिनरी शिक्षक सगळ्या संस्थानांतल्या ब्रदर्सां खातीर माग्या आनी प्रत्येक देव परिचय खातीर माग्या माग्या प्रत्येक तरान या दुसऱ्या रोतीरेन हांगा हजर जाल्ल्या हर एकल्या बाबण्या खातीर हांगा आसता याजकां खातीर आमचे मँगलोर DSC खातीर माग्या प्रत्येक तरान हांगा आसता सगळ्या कॉंग्रिगेशना खातीर माग्या सम्या तुजी कृपा जाण एकल्या त्या वळून बरी भलायकी तांकां लाभय तांच्या मिसांव कामान तांकां जैत बळ भलायकी लाभय आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर माग्या खंयच्या संघ संस्थेत तुमी काम करता वयस जाल्यार प्रत्येक तर तो जेजू तुमकां राखूं दी सांबाळूं दी आनी दैवी सकत तुमचे देवण येवं दी बळ घटाय मेळों दी हर एक सोम्याच्या सेवेन वावर करची कृपा तुमकां जण एकला मेळचे दोनी हात वयर बारून सांगाता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जाणेकले 2 मिनिटां अवश्य वेळा म्हज्या मोगाच्या सुमेची अगणित काकुतीच्या दिवसां भाग्यत आसतना सुमेची दैवी सकत आमी जाणेकले अनुभव केल्या वेळा माग्या प्रत्येक तरां ह्या 25 मिनिटां विशेष आराधना ह्या वेळा आसतले आमच्या सगळ्या गरजे खातीर याजाक ह्या वेळा मागतले सुमेची दैवीक सकत आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सनेचेर देवून येवं दी प्रत्येक लायव्हर असते कंटिन्यू आनी अर्दे वोर ह्या मागण्यात तुम्ही भाग घेया सुमेची वर्ती सकत तुमच्या हर एक समस्ये खातीर याजाक ह्या वेळा मागतलो
ह्या वेळा सांगाता म्हणून कुटुंबा बरी मागता असताना समेची वरती सकत तुमच्या वळून देवळा सगळे अडकळ्यो इराराय बेजाराय अस्कत काय तुमका सोड नसून दी सगळ्या बंदकाणी जाऊन जेजू आमका सुटका आणि सडवण लाभ देऊन माग्या हालेलुया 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 म्हज्या मगाच्या माग्या प्रत्येक तरान देवाचे उतर आज आमकां जाणेकला म्हणा साम चॅप्टर 40 वर्स 13 म्हणटा की दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार आज तोच जेजू आमकां कुमो करूंक आमच्या लागीं तो येतलो त्या खातीर म्हज्या मगाच्या कोणाच्या कामाचे समस्या आसा रिणाक सांपडल्यात तुमी आज विजाक ट्राय करनासात कितल्या पण आज तुम्ही पासपोर्ट हाडलाय सुवातेर तुमच्या पासपोर्ट जेजू मुखार उबारा खंयच्या सुवातेर आसा जावं खंयचे पेपर आसा जेजू मुखार उबारा त्या सुमेच्या हातान समर्पिया आनी माग्या वेळा ताची काकूत आमच्या कुडीच्या विश्वानी वळून दिया वेळा प्रत्येक सगळ्या समस्या तो जेजू आमकां सुटका आनी सर्व कोणा कामाची समस्या आसा काम ना इवन जोडली जोड तुमकां पावना इवन आज प्रत्येक तरां तुमकां उदरगती वचूंक वाटच ना असल्या समस्या तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाबदी कितले दीस पासपोर्ट घेवन कितले एजंट दिता त्या पासपोर्ट विजा लागोंकच लागना आज ते जेजूक समर्पित पिया कित्याक म्हळ्यार जेजूक असाध्य म्हणलें कितेंच ना दोनी हात आमचे वयर बारया प्रत्येक तरान माग्या वेळा म्हज्या फाटल्यान रिपीट कर म्हाका दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार दया करून सर्वेस्परा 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 सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार सर्वेस्परा म्हाका कुमो सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्तुकार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात आमचो उक्तो दोन्ही आसा केवळ आमच्या खातीर मागतल्या वेळा सर्वेस्परा देवा आज तुझे मुखार हांगासर आसच्या समेत तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सबार जाण हांगासर आज कामाच्या सदनेर आसात आपले विजा येजय म्हण राखोन आसात जावंक बरो बऱ्या फुडारा खातीर बरो उद्योग तांकां मेळा जाय म्हणून हांगासर आयल्यान अशें जाल्यार समेत तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हणून आमी मागता बऱ्या फुडाराच्या वाटेर ती चलो नासतना जिणें कितेंय करूंक तांकां जाय आसची करपा दिसभर तो ग्रास जोडूंक जाय आसची करपा तांकां फावो कर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता कित्याक तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव आनी तुज्या भुरग्यांनी मागलेलें तूं ना म्हणा नासतना तांकां फावो करताय आज भक्तीपणी हांगासर मागणें करचें समेत तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजे कृपेन तुजे दयेन तुज्या मोगान तूं तांकां ते फावो कर म्हणून तुजे कडेन परतून आमी मागता दोन्ही हात आमच्या वयर बऱ्यानी म्हणया वेळार मोशा जेसू मोगाळ जेसू जिणयेन म्हज्या वेगीस तूं ये म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू मोगाळ जेसू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या येसू म्या वेगीस तूं ये म्हज्या जेजू मोजा जेसू मोगाळ जेजू मोगाळ जेसू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या वेगीस तूं ये माग्या म्हणजे साम 113 वर्स 9 म्हणटा की आमकां वांजड्या स्त्रिये भुरग्या बळाची संतोषभरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक तो दितालो भुरग्या प्रत्येक तरा माग देवाचे तर म्हणटा की वांजड्या स्त्रियेक भुरग्या बळाची संतोषभरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक तो दिता आज भुरग्यांचे देणे नासता आसतना कितले खतीर आसा तुम्ही बेजारान अस्कत काय आसा इरारान आसा आज तुमच्या घरांत शांती समाधान ना हे भुरग्यांचे देण्यात आशिवण आसात आज प्रत्येक तरान माग्या आज संतोष भरीत एक आवय करून तुका तो तुझ्या घरांत समाधान तो लाभयतलो ते जेजूच्या मुखार कोणा आज भुरग्यांचे देणे ना जाणेकली एकामेका खातीर माग्या संवसारांत असल्या सगळ्या काजार जोड्यांक काजार जावन 10 वर्सां 15 वर्सां जाला भुरग्यांचे देणे ना जावं तुझ्या धुवेक जावं तुझ्या पुताक जावं आमच्या वाड्यान कोणाकी भुरग्यांचे देणे ना जड नेकलांक समेचे ते समर्पित कर माग्या सर्वेस्परा देवा तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना आनी हें आमी पत्य येता
खाजारी जिवितान भुरगीं जावन आसा तुवें दिवचें एक वर्तें देणें आनी एक वर्ती जबाबदारी हांगासर सबार जाणां आज तांचे काळे जुकते करून तुजे मुखार आयल्यान भुरग्याच्या देण्या खातीर ती मागोन आसात सर्वेस्परा तुजेर बरवसून पातयेवन ती हांगासर आसतना त्या भुरग्याचे देणे तांकां फाव कर म्हणून आमी मागता त्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसतना तांची दुकां पळय तांचे काळीज पळय सर्वेस्परा रोडोन तुजे मुखार ती आसतना तांचे काळीज उक्ते दवरून ती तुजे कडेन मागतना दया करून तांकां जायते नेणे फाव कर बरी भुरगीं तांकां फाव करता आसतना त्या भुरग्यांक वागोवंक जाय अशी कृपाय तांच्या जिणयेन तूं फाव कर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून आज मागता दोन्ही हात वयर वर परत येवणे म्हणे आम्ही तेच कांदा मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये मोजा जेजू मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या येसुम्या बेगीच तूं ये मागया म्हज्या साम चॅप्टर 142 वर्स 7 म्हणटा की बंदकाणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो बंदकाणींतलो म्हाका भायर काड थोडी संवय आज आमच्या भितर अशी आसात की आमकां बगसूंकूच जायना जावं फुरो म्हज्या मग असली संवय आसा की कंटिन्यू एकामेका शिरापते आसा गाळी सांगते आसा कठीण राग हॉट टेम्पर जावं फुरो आज सोऱ्याचे आमालपणाचे संवय ड्रग्साक एडिक्ट जाला जावं फुरो नाका जाल्ली पिंतुरा पळोवन आमी आसा जावं फुरो वायट संबंधान आमी जियेता जावं फुरो असली संवय खणाते आसा जावं फुरो आज प्रत्येक तरां जेजू आयला आमकां सुटका लाभोवंक आमच्या अस्कत काय तर आमकां भायर काडून तो आयला ह्या सगळ्या वायटांतून जेजू आमकां निवारून दी ह्या सगळ्या बंदकाणींतून जेजू आमकां सुटका लाभोवन दी प्रत्येक तरां आमच्या काळजां मनां जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया ह्या सगळ्या वायट बंदकाणींतलो आमकां सुटका लाभय जेजू आमची काकूत कर आमचे दाय दखय तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जायत्या वेळार आमी हेरांचे साडयो उलोवचे हेरांचे नांव पाड करचे हेरांक सकयल घालचे हेरांची निंदा करची प्रत्येक तरां मुखार बरें करून फाटल्यान घात करचो हर एक वायट संवय आमचे मात्र न्ही हर एकला बावड्यातल्यान भायर सरोवन दी जेजूची दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवन येवचे खातीर मागया आनी म्हणया सर्वेस्परा देवा आज हांगासर तुज्या मुखार आसच्या समेत तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सबार वर्सां जावन पदकान सांबाळलेल्या समेस्तांक तुवें गुण केल्लें आनी गुण करता आसतना तांची पदकां तुवें बक्षिल्लीं पयल्यान पयलें मागता आमी आमच्या पासत खंयच्याय रितीचो राग मसोर हगे आमच्या जिणयेंत आसा जाल्यार आनी ताचे वरवीं खंयच्याय रितीचे पागोर आमी बांदून दवरल्यात जाल्यार ते सकट कसलोन घाल म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता तशेंच मागता आमी आमच्याच भुरग्यां पासत आमच्याच पासत खंयच्याय रितीच्या वायट सवयांक आमी बली जाल्यार वायट सवयांक आमी गुलाम जाल्यार मादक द्रव्यांक ह्या हेर खंयच्याय रितींनी सोऱ्याक आमाल पियोण्याक हेर खंयच्याय सवयांक आमी बली जाल्यार आमचे जिवीत पिड्ड्यार जावन आसा जाल्यार आज तुजे मुखार आमी येवन आसतना आमची जिणी उक्ती करून तुजे मुखार समर्पण दिता आसतना बरी जावंक आमकां खुशी आसा म्हणून तुजे मुखार आमी सांगता आसतना सोम्या हे सगळे पागोर कसलोन उडय आमकां बरी कर सर वायट विघ्न अनवरांतले आमकां राखून व्हर सर वायट सवयान रावन वायट सवय आमचेतून पयस कर आनी आमकां बरें जिवीत लाभय म्हणून तुजे कडेन परतून मागता दोनी आमचे हात वयर बारी आमच्या मोगाचेर ह्या सगळ्या समस्येतून जेजू आमकां सुटका राती न्हिदेंत वायट सपनां पडची भिरांकूळ सपनां पडची भिरांत कावचिणी अस्कत काय हे सगळें आमकां सोडून वचून दी आयची राती बरी समाधानाची न्हीद जेजू आमकां फावो करून दी म्हणून जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वडा तळा मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू बापान तुझ्या जिणयेन म्हज्या वय सुम्या बेगीच तूं ये म्हज्या जेजू मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये सुम्या बेगीच तूं ये साम चॅप्टर 72 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातलेल्यांक तो पावतालो आदार नातलो गरीबांक दुबळ्यांक कश्टतल्यांक तो पावतालो आयच्या दिसा हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर सगळे आमी उबा रावया
व्हडल्यान व्हडले समस्या म्हळ्यार रिणाचे जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू लॉकडावनाद्वारे जायते तुमी कश्टून आसा कोणाकी पयशे दिला ते पयशे फाटी मेळना बिजनेस लॉस जाला पयशे स्ट्रक जाला आत्तां दिता म्हूण घेतल्या मनशान पयशे फाटी दिनासतना कितलो लोक दोळ्यान ते दुका गळयते आसा लास्ट बँड्राय भयणीले 65 lakhs रुपीस एकला दिला आनी एका बैला गांवांतून एका भावान फोन केले 3 करोड रिणार तो सांपडला कितली तसली भाव भयणी आमच्या मध्ये कितली जाणां आसात एकच वाट तेंच्या जिवितांत कांयच ना जीव काण घेवचे म्हणून खतीन इरारान ती बुडला मागया आमच्या मोगाचे आज आमी सगळे कुटुंब हजारो लोक तुम्ही खंय खंय जावन आयल्यात खंयचे खंयचे सुवात ते युक्रिस्तान त्या जेजूच्या मुखार तुम्ही हजार आसात त्या सुमी असाध्य म्हणले कांयच ना ताका मागया खंयच्या रिणाच्या बंदकणी तुम्ही सांपडला जांफरो आज तुमच्या हातान कांयच ना पयशेच ना भाड्याच्या घरांत आसात तुम्ही एक जांफरो त्या घराची पेपरां सारकी ना जांफरो फ्लॅटाची पेपरां सारकी ना जांफरो जागो तुमच्या नांवार जावना कोर्ट केसीन आसा जांफरो विंगड समस्येन ते कश्टून आसा जांफरो तुम्ही आज तुमच्या बँकांत 0 बॅलन्स आसा जांफरो रीण हर एक दीस रीणकारी तुझ्या घरा येता आसा जांफरो दुका कळून तूं आयचो दीस कसो काडसो गी म्हणल्या एका खंतीन तूं बुडोन आसा जांफरो जेजूचे नदर लाया ते जेजूक पळया म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी ते जेजूचे नदर लाया आनी ते जेजूक पळया आनी मागा आयच्या दिसा जेजू मुची काकूत कर जेजू मुचे दाय दाखय रिणाच्या समस्येंतल्यान सुटका लाभय जेजू जांफरो तुजी भुरगीं आज कश्टान आसा पयशे व्हडल्यान व्हडले प्रॉब्लेम संवसारांत पिडा आनी रीण पयशे दोनांत कितलो लोक आज कश्टान आसा कित कोणें हेल्प केला दिला पयशे आज ताणें पाटी दिना म्हणला कोणें इंट्रस्ट म्हण दिला बँक इंट्रस्ट दिता म्हणला आज तुम्ही पार्टी ताका दिला खंयची पेपरां करनासतना तो व्यक्ती आज हात उखलते आसा म्हजे लगी ना म्हणटे आसा तुम्ही खंतीन बुडोवन ह्या रितीर 2 दीस आयला तुमचे सगळे कश्ट जेजूच्या हातांत समर्पया सगळे तुझे दुःख ते जेजूच्या मुखार गळोवन ह्या वेळा मागया कित्याक तो एकलो समसो आसरो जावन आसा तुमच्या मोगाचे न्हू ताका साध्य आसा आमकां साध्य आमी थकोन गेल्या आमी कश्टाल्या आमकां वाटच ना जेजूस वाट जावन आसा ह्या सगळ्या समस्ये खातीर ह्या सगळ्या मागता आसतना कोणाक तुम्ही रीण दिला ताच्या खातीर मागा जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका बोर ताची काळ जमाना परिवर्तन कर जेजू ताका बिलकुल शिराप नाका कित्याक आशीर्वाद तुझी जिबेंतल्यान भायर येवं दी खंडीत जावन देव ताका वाटूक ते करतलो आनी ते पयशे पाटी तुका तो फावो करतलो ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतलो ह्या वेळा सर्वेस्परा देवा आमी पातयेत हांव तुज्या उतरांत देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना आनी त्याच उतराचेर भरवोस दवरनो आज प्रत्येक जावन हांगा रावन आमची आर्थीक परिस्थिती तुज्या मुखार आमी दवरता जांव हांगासर जाणां आसली 100 जाणां कश्टोन आसात 100 जाणांनी हेरांक रीण दिलां पाटी मेळोंक ना 100 जाणांच्या जिणयेंत पयशे नात दिसपडत्या ग्रासा खातीर तांणी करचे कामा वरवीं फावो तो प्रतिफळ तांकां मेळ्ळो ना 100 जाणां रिणाच्या सांखळेंत शिरकाल्यांत पयशे समाज सारखे पाटी मेळोवनात हेर खंयच्याय रितीन कश्टोन आसात सर पदवेदार देवा तूं आमची काळजां पळयताय तूं आमची मनां पळयताय आमी नीज जावन खरी भुरगीं तुजी आज हांगासर आयल्या कितेंच कापट नासतना आमी बरी करणी केल्ली जावंक पुरो थोडे फाटी कापट आमच्या काळजांत आसून आमी केलें जावंक पुरो सर्वेस्परा आज कितेंय कापट आमच्या जिणेंत आसलें जाल्यार हांगासर आसली आमी सगळ्यां तुजे भक्षाने मागता आसतना आमकां सर्वांतले नितळ कर्ण आमकां जे कितें गरज आसा आमचें म्हणलें कितें आसा आमचें जावन कितें तें कांड वेलां कोणाक आमी दिलां तें आमकां पाटी फावो मेळाशें कर तुजे सुकुरपेन आनी दयेन आमकां हर एकल्याक बरो सर वायटा विघ्न अनवरांतलें कश्टांतलें अर्थीक समस्यांतलें आमकां निवारण बरें जिवीत आमकां फावो कर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता आतां आमचे वयर उबारी म्हज्या कोणा कोर्टान केस घाला तुमच्या विशयान तांकां जेजू मुखार उबारा कोणें तुमचे पयशे घेतला तांच्या मुखार तांकां जेजू मुखार उबारा जावं तुजो घर तुजे जागो आज पाटी दिना म्हणला तांकां जेजू मुखार उबारया तांची काळ जमाना परिवर्तन जावं दी तुका कोणें दुखयला तांकां जेजू मुखार उबारया हे सगळे समस्येंत तो जेजू परिहार करता विश्वासान हे कुटुंब हजारो लोक सांगाता म्हणून ते जेजू उलो मान म्हणया मोगा जेजू म्हणून म्हणया मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या वेगीस तूं ये म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू
जिणेन म्हज्या बेगीसू ये जेजू म्हज्या जेजू वडतला म्हणी आवडा ह्या सगळ्या बांदकडे सुटका मेळो दे आमकां सगळे अस्कत आमच्या भायर सरो दे आवडा डुप्लिकेटच्या स्पिरिटाचो सुटका मेळो दी ऋणाचो सुटका मेळो दी कष्टाचो सुटका मेळो दी आमी हाताखाली काम पोंदा पावूं दी आवडा म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणेन म्हज्या बेगीसू ये जेजू हालेलुया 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 चंद्र रे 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 हालेलुया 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 जेजू जेजू अरे विना सापडल्या तुझ्या भुरग्यांची दाय जाताय कष्टात सापडल्या तुझ्या भुरग्यांची ताकद तांचे दाय जाताय तांचे फिरमान पाव जेजू तुझ्या रंगा नितळ कर जेजू सगळ्या समस्येचा सुटका पाहिजे जेजू कोर्ट केसीचा सुटका पाहिजे जेजू तुझ्या मागता कुठं जाऊ जेजू तुझ्या भुरग्यांचे मागणे ऐकत आहे देवसरच्या बांधकडीचा सुटका पाहिजे हालेलुया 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 त्यावेळेला माग्या तुमच्या भुरग्यां खातीर माग्या म्हज्या मोगाचेनो ल्हान भुरग्यां खातीर माग्या तरणाट्यां खातीर माग्या तरणाटी वाट चुकला जावं फुडें तांचे खातीर माग्या रात घरा भितर येना तांचे खातीर माग्या आमच्या तरणाटे पवित्र आत्म्या बोचे खातीर माग्या आमच्या तरणाटे काम ना तांचे खातीर माग्या आमच्या तरणाटे निराशपण आसा तांचे खातीर माग्या तांचे एज्युकेशन अर्ध्या रावला जावं फुरो बरोवशन बुरलो फुडा जेजू तांकां फावो करून दिवन माग्या आयच्या दिसा आज प्रत्येक बायलांक वचून ते ट्राय करता तांच्यान जायना जावं फुरो हायर स्टडीक ते वचून ट्राय करता तांच्यान जायना आ सगळ्या समस्या आज सुमेच्या त्या समर्पित मागता असताना आमची भुरगीं खंयचे वायट इश्टा खातीर सांपडला जावं फुरो आज वायट इश्टा खातीर जेजू तांकां सुटका आनी सडवण लाबोवन दी तरणाट्यान तुमचे नदर जेजूचेर लाया बरे जिवीत हे बरोवशन मदलो फुडार तो देव तुमकां आज बसयते आसा तरणाट्यान त्या जेजूचेर नदर लाया वळा आज ते जेजूक सोड मेकळे जावचे नाका रोमन शब्द 8:35 म्हणटा की आमकां कोण म्हाका देवाच्या मोगातून मेकळे करूं शकता आज तो जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला प्रत्येक म्हज्या तुवें अस्कत घेता ताणें ताचेर घेतला आयसाया चॅप्टर 53:4 म्हणटा की आमचे सगळे उण्यापण आमचे सगळे अस्कत काय सगळे आमची इरार बेजार आहे आमची पातकाचे सगळे ओझे ताणें ताचेर घेतला ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका सुटका लाभयला वर्ते मोल दिवन तुका आनी म्हाका ताणें विकते घेतला त्या सोडवंदाराची भुरगीं आमी जावन आसां आज तरणाट्यानो ते जिवंत जेजूचेर पूर्ण पातयणी दवरा तुमचो फुडार ताच्या हातान आसा संवसार जीवनच्या तात्कालिक मोगातय नाही तात्कालिक वस्तुतय नाही जिवंत जेजू थंय तुमचो फुडार आसा तो आज तुमचो फुडार आशीर्वादीत करतलो तुमचे उण्यापण पयस करतलो तुमचे अस्कत काय पयस करतलो तुमची खत बेजारी पयस करतलो आज सारकी वाट जेजूस आमकां फोव करतलो एक घडी तुमचो हात उक्ते दवरा सगळे आमचो हात उक्ते दवरा हांगा दोळे आमची दंप्या तुझ्या भुरग्याक सरेंडर करया प्रत्येक तरणाट्यान तुमचे जिवीत सरेंडर करा फलां देनपरा 2 तावन 5 वरां मातशें विशेष तरणाट्या खातीर आनी हर एका पिढे वते खातीर मागणें आसा तरणाट्यान एकामेका तुमच्या इश्टांक जाण एकला सांगा आनी फलांच्या खातीर मागया आमी ह्या जाग तुमचे खातीर मागतले वळा सर्वेस्परा देवा ह्या संवसारांत भुरगीं तुवें आमकां दिल्लें वर्तन देणें जावन आसा आज हांगासर आमी सबार जाणां तरणाटी सांगात आसात ही जावन आसा तुजींच देणें आनी हें जावन आसा भविश्य आमच्या पवित्र सभेचें आज प्रत्येक जाण ह्या समेस्त तरणाट्या पासत आमी मागता जांक बरो तांकां तांच्या शिकपांत बरी मोत दिवंक बरीच कश्ट मारतात हेर कितेंय संगती तांच्या मोतीन तांकां दोसून आसात हे संगती तांच्या मोतींत काडन बरें करून शिकोवंक जाय आसची करपा तांकां लाभय बरी गिन्यान बुध जाणवाय तुज्या पवित्रत्म्याची फळां आनी देणी तांकां फावो कर म्हणून आमी प्रत्येक जावन मागता तशेंच मागता आमी हांगासर राष्ट्रीय समेस्त तरणाट्या पासत जी कोण सबार रितीनी आमाल पियोण्याक आनी हेर खंयच्याय वायट संगतीक समाजीक अंतरजळाक आनी हेर संगतीक बली जाल्यांत अडिक्ट जावन गेल्यांत तांचे पासत हे नासतना जियोंक जायना म्हणून चिंतून आसात तांचे पासत आनी हाजे वरवीं मानसीक पिडेन कश्टून आसात तांचे पासत ह्या समेस्त तरणाट्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा तांकां हे सर बंदडींतले दोन नितळ कर तांकां भायर काड तुज्या अमलीक रक्तान तांकां धुवन दवर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता तशेंच आमी मागता हांगासर अशी सबार जाणां तरणाटी बरी कामाच्या सोदनेर बऱ्या फुडाराच्या सोदनेर
सबार कडे ट्राय करून प्रयत्न कर नसात. सबार कडे त्यांनी अप्लाय केला विजा खातीर. सबार जाणां आपल्या पासपोर्टाची समस्या आसात. सबार जाणांक सांबाळाची समस्या आसात. असली सबार जाणां तरणाटी आज हांगासर आसात आनी त्या तरणाट्या खातीर मागोंक तांची आवय बापाय हांगासर आसात. आपल्या भुरग्यां खातीर तुजे मुखार काळी जुक्ते करून ती मागोन आसात. त्या समेस्त आवय बापायचेर त्या समेस्त तरणाट्याचेर तुजी दया आळदिश्ट घाल. तांकां तुज्या खुरपेन बर सर वायटा विज्ञानवरांतले तांकां राखून वर. सर वायट सवयांतले तांकां राखून वर. तांणी विसारलेले तांणी मागलेले भावार्थान विसारलेले तांकां तुजे दयेन फाव कर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता. विश्वासान आमचे दोन्ही हात वयर उबारया आणि म्हणे मुजा जिजू मोगाळ जिजू म्हणून वडा तळ्यान ते जिजू गुलामान म्हणे या वेळार मुझा जेसू मोगाळ जेसू जिजू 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 जिनिये मुझा जिजू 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 बेगीस तुये मुजा जिजू वडा तळ्यान सगळं दाडूक तयार म्हणे या वेळार मुझा जेसू मोगाळ जिजू मोगाळ जेसू चिडयेन मुजा जिनिये मुझा क्रिस्तू येसू म्या बेगीस तुये मुजा जिजू मुझा जेसू मोगाळ जिजू मोगाळ जेसू चिडयेन मुजा जिनिये मुझा क्रिस्तू ये जिजू बेगीस तुये मुजा जिजू मुजा जिजू मुझा जेसू मोगाळ जिजू मोगाळ जिजू मोगाळ जेसू चिडयेन मुजा जिनिये मुझा क्रिस्तू ये जिजू बेगीस तुये क्रिस्तू ये जिजू बेगीस क्रिस्तू ये जिजू मुजा भुरग्यां जिवीत क्रिस्तू ये जिजू तुये क्रिस्तू ये जिजू क्रिस्तू ये जिजू हालेलुया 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 सगळ्या संसारात भुरग्यांक कर्नाटकाच्या बरोबर तुझे दैवी सगळं जाणण्याच्या पुढचे विश्व वाढवून देतो. हरे कर्नाटक पवित्रात्मा बसुया तुझ्या महिमेच्या जीवनची वर्ती सगळं ताज्या जिविताला लाभायसुया. एकडे बर आमच्या दोळ्या आम्ही दाप्यावळा आम्ही अकराच्या पावंडाऱ्या सुवातेर आसा. खंयची पिढ आमच्या कुडीन आसा जाल्यार जेजूच्या हातान समर्पियावळा. हर एक पिढे तो जेजू आमकां सुटकला मदीं. खंय तूं गांठ आसा जांफ्रो डॉक्टरान कॅन्सर म्हणला. जांफ्रो फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेज लास्ट स्टेज म्हणला जांफ्रो. जांफ्रो लिव्हराची समस्या आसा. जांफ्रो लंग्सांत प्रॉब्लेम आसा. प्रोस्टेट एनलार्ज जाला. युरिन इन्फेक्शन आसा तुका. जांफ्रो आज हेवी गॅस्ट्रिक एसिडिटी. आज मागीर थ्रोट पेन आसा. आज हडदान कठीण दूख आसा. जांफ्रो ऑपरेशन करीचे म्हणला. ब्लॉक आसा म्हणला. स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लेम आसा. फायल्साची पिडा आसा म्हणला. केस तुजे कंटिन्यू जडते आसा. पीसीओडी प्रॉब्लेम आसा. तुज्या हातान एलर्जी आसा. कातीची पिडा आसा. हे सगळे जेजूच्या हातान समर्पित करया. कित्याक जेरोमिया 30:17 म्हणटा की तुझे गाय बरे करतलो तो जेजू तुझ्या मध्ये आसा. आयच्या दिसा तुझी पिडा बरी करतलो जेजू तुझ्या सांगात आसा. जांफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू तुमच्या घरात कोणी हांतुळणार आसात. कठीण मारेकार पिडेन वळवळटे आसात. बॅड सोल्स चला जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या. प्रत्येक तरान आज सुमेची दैवी सकत एक गडीभर आमचे जिवीत जेजूच्या हातान समर्पिया. समेची दैविक सकत आमच्या कुडीच्या विश्वाने वाळून येऊन द्यावळा. जांफ्रो तुमच्या घरात खंयच्याय तुम्ही आसात त्या मागण्या पळोवन आसात तुम्ही. जांफ्रो डॉक्टर होप सोडला. जेजूक असाध्य म्हणले की तेच ना. येवक्रिस्ताचे सगत खंयच्याय खंयच्या देशात तुम्ही असू दी ताई दैविक सकत या वेळा वाळून द्यावळा. दैवी कृपा वाळून द्यावळा. विश्वासार मागा उला मारत जेजूक उला मारत जेजूक ताची सगत तुमच्या कुडीच्या विश्वाने वाळून दी. बरी भलाकी जोड दितलो जेजू या उंड्याच्या रूपात हजर आसा. प्रत्येक तरान कडकाराचे कोड निताळ केलो जेजू या उंड्याच्या रूपात हजर आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू 38 वर्सां ताळ्यार पडलेल्या व्यक्तीक नीट उबे केलो जेजू या उंड्याच्या रूपात हजर आसा. त्या जेजू लागीं जण एकली सांगाता म्हणून एवढा मागता असताना दैविक काकूत आज एवढा अनुभव करया. या जाग तुमच्या जण एकल्या तर मागतले वेळा. सर्वेश्वरा देवा तुवें तुजी परगत जिनी सोम्या हांगासर जी येताना ह्या संवसारांत सबार जाणांक तुजे सरशे आंदोलनार असलेल्या उखून हाडटाना सबार पिडेस तांकां आपण गुण केल्ले. तांचो बवार्थ तुवें पळयल्लोय. तांकां हाडलेल्यांचो बवार्थ तुवें पळयल्लोय. आज प्रत्येक जावन तुजी सकत हांगासर जमो आसच्या
समेस्त तुझ्या भुरग्यांचेर येऊन दी म्हणून आम्ही मागता तुझी दैविक शक्तीन तांकां आपण बरें कर कित्याक म्हळ्यार आज हांगासर आयलेली समेस्त आनी सबार जाणां सबार पिढे वरवीं आमी कश्टून आसा हे आमच्या घरांनी विडेस्त आसा तांचे खातीर मागोंक म्हणून हांगासर सबार जाणां आयल्यान तांच्या काळजाचे गुंडाय तावन खालतीकायन ती मागणे कर नासात तांचे समेस्तचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल जावं बरो पंचायतांची पिडा शिडा तांच्या जिणयेंत आसा कितेंय तांकां दोसून आसा जावं बरो कुडीची पिडा जावं बरो मानसीक पिडा जावं बरो हेर पंचायत पिडेन ती कश्टून आसात जावं बरो तांच्या भुरग्यांची भलायकी बरी ना ती हांगासर तांकां घेवन आयल्यात समेस्ताचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांचो बवार्थ पळय तुज्या दैवीक शक्तीन तांकां आपण बरें कर आमकां समेस्तांक बरी भलायकी दी तुका अर्गां दिवंक तुजी भुरगीं जावन जिवंक जाय अशें करपाक आमकां समेस्तांक फाव कर कित्याक म्हळ्यार तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना डाक्टरांनी बरोवसो सांडला जावंक बरो पूण तूं जावन आसाय वर्त वैज आज तूं आमकां तुजी सकत दिवन आसाय सर्वेस्परा हे आमी पाती येता तूं आमच्या जिणेंत वर्ती कामां करूंक शकताय तूं आमकां गुण करूंक शकताय हांगासर आमी समेस्तांक गुण करन तुज्या शक्तीन बर म्हणून तुजे कडेन परत येवन मागता आमकां खंय पिडा आसा त्या सुवातेर आमी हात दवरया आनी विस्वास मागीर आमच्या दोळ्या आमी धांपया पळोवन रुतीन समेची गुण जावचे सकत आमच्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दिवळा दैवीक सकत आमच्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दिवळा मागाय वळा खंयची पिडा आमच्या जिवितान काम करूं दी ते आमकां सोडून सुद्दां वळा आमकां सोडून सुद्दां वळा हर एक पिडा आमकां सोडून सुद्दां वळा जेजू आमकां आपड जेजू जेजू आमकां आपड जेजू येवकरी सकत ह्या कुडीच्या विश्वान वळोवन देवळा दैवीक सकत वळोवन दी दैवीक सकत वळोवन दी दैवीक सकत वळोवन दी येवकरी स्थानांतल्या त्या जेजू लागीं मागया तो आमच्या मध्ये हजर आसा मागया वळा मागया खंय पिडा आसा तुका हात धरून मागया वळा मागया वळा मागया वळा मागया वळा माग जेजू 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 एकच नाव ते जेजूचे एकच नाव जेजूचे एकच नाव जेजूचे बाचावेचे सुटकेचे आशीर्वादाचे एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की त्या जेजूच्या नावान मात्र आमकां बोळ सकत कृपा पदवी मेळटली दोनी हात नीट वयर पारया परतून तेच गायन विस्वासान म्हणया वळा ह्या सगळ्या पिडेंतल्यान आमकां सुटका जोडूचे तर मागया समीचे दैवी सकत आमच्या देवळीचे तर मागया वळा दैवी पदवी वडा तळान म्हणया मोगाळ जेसू जिणयेन म्हज्या वेगीच तुये म्हज्या जेजू म्हज्या जेसू मोगाळ जेजू म्हाका आपड जेजू जेसू हात लाय जेजू तुझी गुर्दाचे सकत म्हज्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दी जेजू जेजू या दुसऱ्या रितीन म्हजी पिडा घेवन येयला म्हाका सोडय जेजू ह्या पिडेंत धांवन म्हाका सुटका लाभय जेजू जाणेतले वडा तळा म्हणया वडा जेजू आपड जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या ये जेजू येसू मी आज तुझ्या सक्तेर भर जेजू म्हाका म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या हालेलुया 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 आज मागता हांव तुज्या लागीं हांगा सगळ्या कॅन्सर पिडे आसता लिव्हराच्या समस्या आसता जावं लंग्साची समस्या आसता युरिन इन्फेक्शन आसता प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्या हाय डायबिटीस आसता हाय ब्लड प्रेशर आसता जावं हात वयर मारूंक जायना शिऱ्यान बोळना हाडान घटायना जेजू आज तुला उबारता जेजू स्किन एलर्जी हर एक पिडेता तुझ्या भुरग्या राखोर वोर कापट कर जेजू आपड जेजू आपड जेजू तू वयसाचो वयसावन आसाय हालेलुया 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 जेजू तू वयसाचो वयसावन आसाय जेजू तुझ्या